हाय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग. तर आज सकाळ झाला 6:30 झाली. आज बेगीन उठलेले आणि आता करता लंचाची तयारी. ब्रेकफास्टाक पोळे करता. काय आमचं आता हांवें कितें कितें केलां तें दाखयता तुमकां. आयज करतले सुंगटाची कडी आनी पापलेटां भाजतले. सो त्या खातीर ती फ्रिजांतली काडल्या आनी उदकान घातला. हांगासर हांवें मिरसांगो घातला फुकत मातशें. हांगासर शीत जाता. हांगासर दूद तापत दवरला. हांगासर हांवें मिक्सरान घातला सोय, हळद, कोथमीर, सुकी कोथमीर आनी कांदो घालतले आनी ती मिरसांगो घालून वांटून घेतले. आनी हांगासर पीठ केलां पोळ्यांचें. सो आनी हांगासर उदक तापत दवरलां. शीत अजून जावना, शीत जावपाक टायम आसा. सो हें वाडटा आनी मागीर दाखयता. आतां उदक तापत येयलां त्या म्हणसर वांटून घेता. मागीर त्या नुस्त्याक मीठ लावंक जाय. नंतर इल्लें उदक घालता. कांदो घालून वांटून घेवंक जाय. कांदो चिरता. सो फ्रेंड्स, आतां हांगासर हांवें वांटून सगळें आहलें पळय तें आयदनान काडलां आनी भितर म्हाजे कडेन तोर आसले. सो ते तोर कट करून घातला भितर सगळें. आनी आतां भितर हांव घालता सुंगटां. सुंगटां घातल्या का एक बरो खतखतो 2-3 वेळा काडपाचो आनी मागीर आमचें हुमण जातलें रेडी. सो हें पळया, हांगासर हांवें सुंगटां भिजून घातलीं भितर. सो आतां मीठ घातलें थोडें. मीठ घालपाचें आनी खतखतो काडल्या का बंद करपाचें. बरी एक शिजसर एक खतखतो काडपाचो. खतखतो म्हणजे बॉयल जाता पळय ताका खतखतो म्हणटा आमी. सो तो काडपाचो आनी मागीर आमचें हुमण रेडी जालें. बरी सुंगटां शिजसर काडपाचो तो बॉयल. आनी मागीर तेज्या मागीर हांवें पोळ्यांक घातलेलें त्या खातीर. सो फ्रेंड्स, आतां हांगासर हुमण जालां. बंद केली गॅस हांवें. सो हें पळयात फ्रेंड्स, आतां हांगासर म्हाजें हुमण रेडी जालां. सो आतां मागीर पोळे करपा खातीर पीठ रेडी केल्लें हांवें. सो फुगीचे पोळे करता. जाड पोळे आनी पातळ पोळे दोनूय केल्ले. ते जाड पोळे करता आसतना शूट केले, पण ते पातळ पोळे करता आसतना शूट करपाचें विसरलें आनी इतलोच ह्यो व्हिडियो आसलो. सो सॉफ्ट पोळे अशे म्हणजे सॉफ्ट अशें जाल्ले. खूब दिसांनी पोळे केल्ले. सो सॉफ्ट पोळे जाल्ले. एकदम सॉफ्ट आहले कित्याक राती पासून हांवें खाल्लेले न्हू तेन्ना बरें सॉफ्ट लागताले. मातशें गरम करपाचें आनी मागीर खावपाचें कित्याक थंड आसता न्हू त्या खातीर. सो हें पळया, पोळे बरे अशी ताका जाळी येयल्ली पोळ्यांक. दाखयता तुमकां कशें कितें जाल्लें तें. आनी हो व्हिडियो न्हू खूब धाकटो जाला. सो तेज्या खातीर सॉरी. सो ह्यो व्हिडियो हांगाच सोंपयता. व्हिडियो आवडले जाल्यार लायक करा, कमेंट करा आनी चॅनलाक सबस्क्रायब करपाक विसरूं नाका. सो मेळयात तर फुडल्या व्हिडियोन. तोपर्यंत बाय बाय फ्रेंड्स. आतां ताका मातशें टर्न करया. सो आतां हांवें हांगा टर्न केला ते पोळे. 1-2 काडटले अशें आनी बाकीचे सगळे मागीर पातळ पोळे काडटले. पीठ थोडें दवरलां हांवें. फाल्यां उपकारतलें तें आतां फ्रिजान दवरूंक जाय डब्यान घालून. सो पळया, पोळो रेडी जाला. दुसरो पोळो घालता.